Like, subscribe and get notified. Farmers in Sangem have suffered major agricultural losses after heavy rains submerged rice fields under mud and water, destroying crops and damaging the seeds that had just begun to sprout. The entire paddy field is waterlogged, and the seeds have grown long. Additionally, vegetables cultivated in the same fields have rusted and died, compounding the farmers' hardships. हांव आसा वरकट्या मोळ सांगे ह्या भागाक आनी तुमकां खबरच आसतलें की गोंयभर जे मुसळधार पावसान जी शेतकारांची शेतां सगळीं सारकी पेड्ड्यार जावन गेल्या अशेंच हे वरकट्या मोळार हें पळयात ही शेतां हे सगळीं शेतां जी वर्सान वर्स खंय तरी शेतकार जे आपले शेत रोयता ही सगळीं पावसान खंय तरी सारकी रेब्याक बुडोवन आसा आनी सगळीं आख्खें शेत जें आसा हें सगळें उद्ध्वस्त जाल्लें आसा आनी पळयात हे पळय हे शेत आड पडोवन पावस न थांबलेल्या कारणान पळयात हे भात जे आसा शेताची कणसां सकट ताका कोंब येयल्ले आसात. आतां ही अशी शेतकारांची परिस्थिती आसा. आतां शेतकार खंय तरी सारको प्रॉब्लेमाक पडलेलो आसा. आतां हेजी सगळी भरपाई आतां हांकां कशी मेळटली हांचे तेंचो विचार चालू आसा की आमी आतां इतले मेहनतीन ही शेतां रोयली आतां हेजी भरपाई आमकां कोण दितलो, आमकां लुकसाण भरपाई कोण दितलो. आतां तेंचें म्हणणें आसा की तेणी सगळ्या डिपार्टमेंटांनी कळयल्लें आसा हेजे बद्दल. उद्ध्वस्त जें जाल्लें आसा हें शेत तें परत कशें जातलें. आतां पावस तर थांबत ना. आतां पावस थांबले जाल्यार सुद्दां आतां हे भाताक खंय तरी परत कोंब येयल्ले आसा आनी तेंची सारकी टेन्शन जें आसा हें वाडलेलें आसा. तर भातच न्हू शेतकारांनी जी भाजीपालो लायल्लो तो सुद्दां खंय तरी कुसोन गेल्लो आसा. तेंची झाडां आसा ही सगळीं उदकांत बुडोवन आसा. हे पळयात ही वांयग्याची तेणी लागवड केल्ली पूण ही खंय तरी मुसळधार पावसान तेंची सगळी लागवड जी आसा कुसोन गेल्ली आसा. पयली सुवातेर म्हणजे हें शेत जें आमी आसा हें पारंपारीक आमी रोयतात, कंटिन्यू आमी रोयल्ले कारणान आसा. आतां आमकां ह्या वर्सा जे पावसान पळय जे त्रास केल्ले आसा ते अशें खंयच्याच वर्सा घडले ना. हें आयज झडलेल्या पावस झडपा लागल्याक आयज मेरेन थांबला आनी पळया हेजेर भाताक कशें कोंब येयल्ले आसा ते. त्याच बरोबर आमगेलें पळय वांयगी लायल्ली आमी वांयगी म्हणून खूब लायल्ली मोठ्या प्रमाणात लायल्ली. ही वांयग्याची झाडां सगळीं पिड्ड्यार जाली. आमकां अर्दान पासून वांयगी काडूंक मेळना ही पावसा लागून. आतां ती थोडीं बरीं आसली ती हांवें काडलेलीं आसा ती. आनी त्याच बरोबर कोकोणुदी लायल्ले हांवें. हे कोकोणुदी पळय खूब अशें मोठे मोठे आसले ते बी चडशे कुसोन गेल्ले आसा आमगेले. आतां तुमी कोणाक सांगला हेजे बद्दल? आमी आतां सांगपाचें म्हणल्यार सरकारा कडेन आमी नम्र विनंती करतात. कित्याक लागून आतां हें पळय जें उदक जें पळय आमकां सोडटात तें उदक खूब लेट सोडप जाता. उदक लेट सोडले कारणान आमगेले हेका नोव्हेंबरा ते आमकां नोव्हेंबराचे 20 तारखेक मेन कॅनलाचें उदक सोडटात आनी 20 तारखे नंतर ते 10 दीस तेंगेले अशें उदक कॅनल साफ करपाकच तेंगेले बारीकच्या सोडून आमची शेतान पावता म्हणल्यार सारकी जानेवारी उदक पावता आनी जानेवारी नंतर मागीर आमगे शेतां पावले नंतर सगळ्यांचे उदका सगळ्यांक उदक जाय पडटा आनी सगळ्यांक उदक मेळना. ते खासून मागीर तें उदक फुगयले नंतर मागीर 8 दीस अशें वयता आमगेले बेश्टे फुकट. आनी तेजे नंतर मागीर आमकां ट्रॅक्टर हाडून घालप आनी तेजे नंतर मागीर तें सुकोवप परते मागीर आमकां तें बियाणा खातीर पाणी तयार करप अशें करपाक जवळ जवळ आमगे जानेवारी म्हयनो फुकट अर्दान वयता. ताका लागून हें आयज आमच्या शेताची पिड्ड्यार जावपा कारण हें सरकाराची उदक लेट सोडले कारणान आसा. आनी आतां हें सद्या लॉस जाल्लेच आसा पूण खंय तरी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एक होप दिल्ले आसा हे शेतकारांक की तेंची सगळी जे एप्लिकेशन आसा ही भितर दियात म्हणून जेणे तेंकां जे मॅक्झिमम कॉम्पेन्सेशन आसा हे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट दिवं शकतले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.